आज आम्ही काँग्रेस ब्लॉक बाणावलेचो तुमच्या मुखार आयला उदकाचो इश्यू घेऊन. काही दीस फाटीं आम्ही कोलवा गेल्ले आनी थोड्या लोकांक आमी मेळल्ले, आमची भेट जाल्ली आनी तांणी ह्या उदकाचो प्रश्न आमच्या मुखार दवरलेलो. ते म्हणूंक लागले आमकां सारकें उदक मेळना, दीसभर आमचे नळ खाली आसतात आनीक उदक आयलें जाल्यार रातचे येता मध्या राती. केन्ना येता आनी केन्ना वयता तेंय आमकां खबर ना. अशें तांची म्हणणी आसली आमकां. दिसाचे जेन्ना तांकां उदक जाय तेन्ना नळाक उदक आसना, प्रेशर ना. आयलें जाल्यार इल्लेशें येता म्हणून तेणी आमकां सांगलें. आनी तांकां हुस्को जाल्लो आसा. आतां आजून पासून गीम घेवंक ना, गिमाक आमचें कितें जातलें काय म्हणून. सो ते आमचे कडेन विचारताले अप्रोच आमी कसो सुरू करतले काय म्हणून. सो आमी तांकां सांगलें आमी अथॉरिटीजा कडेन उलोवन कितें करूंक जाता तें आमी करतात आनी तुमकां मागीर आमी कळयतले म्हणून. आमी एक आरटीआय घातलेली पीडब्ल्यूडी वॉटर डिपार्टमेंटाक. 2 टांक्यो बांदल्या, वार्का व्हडली उदकाच्यो ओव्हरहेड टँक्स. हे ओव्हरहेड टँक्स वायट एलिफंट जावन आहा. 2016 बांदलेल्यो, आज देखून त्यो ऑपरेशनल करूंक ना. आतां ह्यो ऑपरेशन कोना जावपाक कारण कितें? पीडब्ल्यूडी म्हणटा थिंगा पायपलायन पावना, प्रेशर पावना तें उदक वयर पंप करपाक. मागीर म्हणटा आतां 9 वर्सांनी ते सांगता साम बांदपाक जाय अंडरग्रावंड आनी ऑपरेटर रूम बांदपाक जाय. म्हजे प्रश्न तांकां पीडब्ल्यूडीक, हें तुमकां 9 वर्सांनी कळोन येयलें की तुमकां प्रेशर पावना, साम बांदपाक जाय अंडरग्रावंड. तुमचे कन्सल्टंट वा इंजिनियर कितें करताले 9 वर्सां? दुसरो प्रश्न म्हजो, आमचो एमएलए लोकल 3 वर्सां जाली निवडून येयला. 3 वर्सांनी म्हाका ताका विचारूंक जाय, ताका खबर आसा हे 2 टँक आहा विच आर अनयुटिलायज्ड फॉर लास्ट 9 years. वॉट इज हिज एक्शन ऑन दीस? ते कितें पावल घेतलां हें चालू करपाक? वो आमच्या लोकांक आतां गीम येवपाचें आहा. गिमान परते उदकाच्यो परिस्थिती बहुत सारकी पिडे जातली. कितें करपाचें? सो म्हजो ताका रिक्वेस्ट, हे गिमाच्या पयलीं हे सुटावे करपाचे. हे 2 टँक वार्का आनी उरली आहा ते ऑपरेशनल करपाक जाय. ही आमचे मागणी ताका. हे टँक बांदपाचे एक कारण आसलें. 2017 तेन्ना वॉटर प्रेशर कमी येता म्हूण तेन्नासून स्टार्ट जाल्लो इश्यू. आनी हे सजेशन दिल्लें तेन्ना एमएलए. आनी हे 2 टांक्यो बांदल्यो 2 कारणां लागून. एक कारण म्हणटा तें टू यूज इट एज अ रिजर्व. केन्नाय आतां पायपलायन बस जाली, कितें जालें जाल्यार बाकीच्या गांवांत, व्हडलेच्या गांवांत एक 2 दिसांचे तरी वॉटर सप्लाय डिस्टर्ब जावपा नासली. आनी दुसरें म्हणल्यार प्रेशर बिल्ड करपाक. हे 2 कारणां लागून आमचे स्टेट गव्हर्मेंटान ते बांदल्यो आनी आमचे पयशे, लोकांचे पयशे हिंगा उजार करून ह्यो टांको बांदल्यो. आनी इट वॉज फॉर अ गूड कॉज. बट दूख लागता चोवपाक की आज देखून ह्यो टांक्यो ज्यो बांदल्यो त्यो अजून ऑपरेशनल जाल नाय. आनी आमचो एमएलए आतां न्यू एमएलए जो येयल्लो आसा ताकाय बी आतां 3 वर्सां जालीं हो टर्म जावन गेलो. आमी तरी ताका उलो मारता ते 3 वर्सां भितर कांय जालें ना. बट एटलिस्ट नाव म्हाका दिसता तेणें टेक्निकल इश्यू कितें आहाय ते चोयचे आनी हे 2 टांको ऑपरेशनल करच्यो. कित्याक ऑलरेडी नॉर्थ गोवा तुमकां चोयले ते भाशेन देर इज कंप्लीट शॉर्टेज ऑफ वॉटर. आनी व्हेरी सून म्हाका दिसता सावथ गोवाकूय बी तेंच प्रॉब्लेम जातले. म्हणजे प्रॉब्लेम जात तरी सोल्युशन काडपाक रावना खंय. जात जाल्यार आतां तेणें थिंगा इंट्रस्ट घेवन हे 2 टँको ताणें ऑपरेशनल करच्यो म्हूण आमची मागणी.